मोयजेन देवाक म्हळें, मोयजे सिनाय पर्वता देवा लागीं उलोवन आसा. मोयजेन देवाक म्हळें, बरें बरें, हांव इस्रायेल तशी हांव वचून इस्रायलितां अशें वचून तांकां अशें तांकां सांगता, अशें सांगता, तुमच्या पुर्वजांच्या तुमच्या देवान पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी म्हाका धाडला. तुमचे सशीं धाडला. पूण ती म्हाका पूण विसरतली. ती पर्जा, इजिप्तांतली ती पर्जा म्हाका विसरतली. ताचें नांव कितें? ताचें नांव कितें? तेन्ना हांव तांकां कितें सांगू? ताचें नांव कितें म्हूण विचारतना हांव तांकां कितें सांगू? देवान मोयजेक देवान म्हळें, मोयजेक म्हळें, जो हांव आसां जो हांव आसां तोच हांव. तोच हांव. देवान मोयजेक म्हळें, जो हांव आसां तोच हांव. मुखार ऐका. आनी फुडें उलोवन पुढे उलोवन ताणें म्हणलें, देवान म्हळें, तुवें इस्रायलितांक तुवें इस्रायलितांक अशें सांगूंक अशें जाय, सांगूंक जाय. हांव आसां, तुवें अशें सांगूंक जाय. हांव आसां, तुवें अशें सांगूंक जाय. हांव आसां. हांव हांव तरी देव कितें म्हणटा मोयजेक? हांव हांव आसां. तरी देव म्हणलो आसा. पळय की न्ही, देवाच्या शब्दा प्रमाणे देव म्हणलो आसा. देवूच मोयजेक सांगता, हांव आसां. ऐका, हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. हांव आसां म्हणल्यानच म्हाका तुमचे सशीं धाडला. उपरांत देवान मोयजेक म्हळें, मोयजेक म्हळें, तुवें इस्रायलितांक अशें तुवें सांगूंक इस्रायलितांक जाय, अशें सांगूंक जाय. सरस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो पुर्वजांचो देव, देव अब्रामाचो, देव देव इजाकाचो, देव देव जाकोबाचो, देव तुज्या आबाचो, बाबाचो आनी तुजो आनी म्हजो. हाणें म्हाका तुमचेशी तुमचे सशीं धाडला. कोणें धाडला? हांव आसां म्हणल्यार देवान म्हाका तुमचे सशीं धाडला. तर देवाचें उतार कितें म्हणटा? हांव आसां. देव म्हणलो आसा. हेंच म्हजें नांव. खंयचें तें नांव? हांव आसां. देवाचें नांव कितें? हांव आसां. हांव आसां म्हणल्यार नांवाक कन्नडांत यहोवा म्हणटात आनी इब्रू भाशेंत यहावे म्हणटात. देखून हांव आसां म्हणल्यार अर्थ यहोवा म्हणलो देव, म्हळ्यार आय एम हू आय एम इंग्लिशांत म्हणलो देव आसा. आतां म्हणजे दुसरें सवाल, हांव आसां म्हणलो खंय आसा? हांव आसां म्हणलो खंय आसा? हांव आसां खंय, पूण हांव आसां म्हणलो खंय आसा? हांव आसां म्हणलो खंय आसा म्हूण समजोवच्या पयलें खंयसर ना म्हणलें समजूया. तें गरजेचें. हांव आसां म्हणलो खंयसर ना पयलें समजून घेवया. खंयसर ना? खंयसर ना तुमी सांगचे नाका. देवाचें उतार कितें सांगता ऐका. धर्मदूतांची कृत्यां 17 वस्वर 26 वड. Acts of the Apostles chapter 17 verse 24. हो संसार आनी तांतू आसल्यो सर वस्तू रचलेलो देव सर्ग संसाराचो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवळांनी वस्ती करिना. हो संसार आनी संसारांत आसल्यो सर वस्तू रचलेलो देव सर्गा संसाराचो धनी होई, पूण तो मनशांनी केल्ल्या रावळेरांनी वस्ती करिना. मनशांनी बांदलेल्या रावळेरांनी देव वस्ती करिना. मनशांनी बांदलेल्या टेंपलांनी देव वस्ती करिना. मुखार वा ताका काय उणे पडला ताका काय उणे पडला म्हणले बरे. मनशाचे मनशाच्या सेवेची साखरेची ताका गरज ना. तुजेर आनी म्हजेर होंदोवन देव जियेना भियेनाकात. तुज्या साखरेची ताका गरज ना. तुजी आनी म्हजी देवाक निजायकी गरज ना. पूण तुका आनी म्हाका देवाची गरज आसा. कित्याक? ऐका. कित्याक तस सर मनशांक जीव श्वास आनी सर वस्तू दिता. जीव दिवचो कोणे तुका? जीव दिवचें कोणे तुका? खाण जेवण पिवण दिवचें कोणे तुका? वारें उसवाड उदक दिवचें कोणे तुका? धरणीर बिडार बांदूंक दिलां कोणे तुका? म्हाका आनी तुका ताची गरज आसा, पूण ताका म्हजी आनी तुजी गरज ना. देखून तसून तुका जीव दिता, जिवीत दिता, श्वास दिता आनी सर वस्तू दिता. एक मनशांत हांव सगळे मनशाक ताणें रचलां. ताणें तुका आनी म्हाका रचलां. देखून देवाक मनशाची गरज ना. देखून मनशांनी केल्ल्या रावळेरांनी, मनशांनी केल्ल्या टेंपलांनी, मनशांनी बांदलेल्या बिडारांनी देव वस्ती करिना. तर खंयसर देव ना? खंयसर देव ना? मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी देव ना. आनी खंयसर ना पळया. मार्कस एवंजेल 13 वस्वर पहिली आनी दुसरी वड. मार्क चॅप्टर 13 वर्स 1 and 2. जेजू देवळांतलो भायर जेरुसलेमांतल्या मजबूत विशाल सोबीत सुंदर लोकां मोगाळ आनी सगळ्या संवसाराक नांव वाडलेल्या देवाळांतलो जेजू भायर येत आसतना ताच्या शिसामदलो एकलो अशें म्हणालो,
पोळे पळे मेसले मेस्त्री कसले कसले फातोर हे कसली बांध कसले बांद पाही जेसू ताका पण जेजून ताका सांगलें ही सर वोड ही बांध वोड वोड बांद पा तुम्ही पळयतात मू तू पळयताय मो हांगा फातराचेर फातर पात्राचेर पातोर उरासोना सकडी कसलोन घालतले कडी कसलोन पडटले ही वोड वोड बांद पा तुम्ही पळयतात मू पात्रांचेर पातोर वोड वोड उबारलेले पळयतात मू हांगा पात्राचेर पातोर उरासोना सकडी कसलोन पडटले आनी ते कसलोन पडटना तांदूळ आसलो देवी ताच्या पोंदा पडून पडच्या निंगी वयगी मरतलो निंगी म्हणल्यार अर्थ कितें म्हणल्यार अर्थ कितें तसल्या पात्रांनी कुंद्यांनी बांदल्या देवाळांनी देव वस्ती करिना आनी खंयसर वस्ती करिना आमकां सांगता इजायाचो बूक 60 आनी 16 वर्सां पयली वळ आयजाया 66 वर्स 1 देवाचे उतर कितें म्हणटा आयका सरस्पर अशें म्हणटा सरस्वती देवूस अशें म्हणटा आकाश म्हजें सिंहासन पृथ्वी म्हजे ही पृथ्वी म्हजी पांय आसन म्हज्या पांयाचे मोणय म्हजे पासून म्हजे पासून कसले घर कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत म्हज्या विशय वसो म्हज्या विश्वासू जागो कसलो जायत आकाश म्हजें सिंहासन हांव आकाशार बसलां आनी म्हजे पांय धरणीक लागतात समजलें तुमकां हांव आकाशार बसलां म्हजे पांय धरणीक लागतात त्या व्हडल्या महान देवाक तुमी काय कुंगड्याचे गूड बांदतात गे हे दुकराचे गूड बांदतात गे ल्हान ल्हान कुडां बांदतात गे म्हज्या विश्वासो जागो खंयचो जायत समजून घ्या चिंतन पळया देखूनच तितल्या महान सरपदवेदरा देवाक आमी ल्हान ल्हान गूड बांदून बसते म्हणून भीक घालता निंगी तसल्या गुडांनी तसल्या कुडांनी देव बिडा करिना कित्याक आकाश म्हजें सिंहासन भूमी म्हजी पांय आसन कसलें मंदिर म्हणून म्हजे खातीर तुमी बांदतात हे सकट हांवेंच न्ही केल्ले मुखार वास ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हज्याच हातांनी न्ही हांवें केल्ल्यो वय त्यो सगळ्यो म्हज्योच म्हणटा सरस्पर देखून आमी कितेंच ताजे खातीर करूंक या बांदूंक जायना म्हणलो अर्थ आनी खंयसर देव बिडार करिना आयका धर्मदूतांची कृत्यां 7 वसवर 40 आनी 7 वळीन तावन 50 वळ पर्यंत एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल्स चॅप्टर 7 वर्स 47 to 50 देवाचे उतर कितें म्हणटा आयका पूण हे घर सलमान बांदले जेरुसलेमांतलें देवाळ टेंपल सलमाव रायान बांदल्लें या बांदयल्लें तरी पूण परमोन्नत देव मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या रावळेर आनी जियेना पळय आनी देवाचे उतर सांगता कोण सांगता फाल्यां दुसऱ्या वचून सांगना थंय मुल्कीन फादर जेरी अशें म्हणटा म्हणून तुमी सांगल्यार म्हाका भेना कितें बरोवन घाला तेंच हांव उसारता तरी परमोन्नत देव मनशाने बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना आनी कित्याक प्रवादी अशें सांगता कित्याक इसाया प्रवादी अशें सांगता आकाश म्हणजे सिंहासन पृथ्वी म्हजी पांय आसन कसलें मंदिर म्हणून तुमी म्हाका म्हजे खातीर बांदलेल्यात म्हणटा सोमी खंयची ती सुवात खंयचो तो जागो हांवें विशय घेवंक तसलो ही सगळी सृश्टी म्हज्याच हातांनी हांवें केल्ली तर अर्थ कितें देवाक जाय जाल्यार बरी ताका ताणें मंदिर बांदयत वय की न्ही पूण मनशान केल्ल्या मंदिर आनी तो बिडार करिना आनी खंयसर तो बिडार करिना खंयसर देव ना आमी वाचता कीर्तन 115 3 वळीन तावन Psalm 115 verse 3 and the following देवाचे उतर कितें म्हणटा आयका खंयसर देव बिडार करिना म्हणल्यार समजून घेया आमचो देव सरकार आसा आपणाक जाय जाल्लें तो करता तांच्यो मूर्त्यो रुपयाच्यो आनी भांगराच्यो बोंबी आईमाच्यो रुपयाच्यो वा भांगराच्यो लोंकडाच्यो वा तांब्याच्यो या प्लास्टिकाच्यो वा मातयेच्यो मनशाच्या हातांनी त्यो केल्ल्यो तांकां तोंड त्या मूर्त्यांक बोंब्यांक तोंड आसा पूण ते उलयनात दोळे आसात पूण पळयनात कान आसात पूण आयकना बशे केप्पे जाल्यात एकान पोबरला आयकना नाका आसात पूण हुंगाना घुसले तांच्या मुखार गेल्यार हुंगानात तांकां हात आसात पूण आपडिनात पांय आसात पूण चलनात हालनात उखलवरीचे तांकां तांच्या गळ्यांतलो कसलोच आवाज भायर सरना त्यो मूर्त्यो करतात ती आनी तांचेर विश्वास दवरतात कोणी ताचेर विश्वास दवरतात तर ती सगळी ताचेच सारकी जातली मूर्त्यां बरी जीवनातली तोंडातली केप्पी मोणी तोंटी